हॅलो फ्रेंड्स, हांव दीपा देसाय लेट्स रॉक विथ दीपा देसाय ह्या चॅनलांतल्यान तुमचें स्वागत करता। आयज आमी पंढरपूर वचपाक भायर सरलेलीं आसा। आमी सकाळची 7:30 वरांचेर भायर सरलेलीं मडगांवच्यान आनीक आतां आमी सावड्डे क्रॉस केले कडेन आसा आनी पंढरपूर वचपाक आतां आमकां 380 किलोमिटर आसा गोंयच्यान। आनीक आतां आमी कितल्यांक पावतलीं पंढरपूर तें आमकां अशें चडशें आयडिया ना। 7 आमकां मॅपाचेर दाखयता 7 पावतलीशी म्हणून। आतां आमी अनमोड घाटाचेर वचपाक पावल्यात आनीक ही झाडां सुंदर दिसता दोनी वटच्यान अशीं लायल्यातशीं पेंटींग कशें दिसता। आनीक आतां आमचो हो टूर पळोवया आतां मुखार कसो जाता तो। हांव देवा कडेन मागता आमकां बरें दर्शन दिवचें पंढरपूर व्हरून आनीक आमची जर्नी बरी जावची। आनी आतां आमी पळोवया मुखार आमकां आतां आमची जर्नी कशी जाता ती पंढरपूर टूर आमचो। हांगा चारय वटच्यान धुके आसा आनीक आतां पळय आतां आमी हांगा अनमोड घाटार वयर टॉपार पावल्ले कडेन आसा आनीक हांगा एक रेस्टॉरंट ओपन जालां स्वस्तीक म्हणून। पयलीं हांगा कितें एक अशें फॅक्टरीशी कितें आशिल्ली ती आतां रेस्टॉरंटान कन्वर्ट जाल्ले कडेन आसा। पळोवया कितें मेळटा तें थंय म्हणून आमी गाडी हांगा सायडीन पार्क केल्ले कडेन आसा रेस्टॉरंटा कडेन। आतां आमी मातशें हांगा पळयता कितें मेळटा तें। चला मरे गे येता हांव काडून। आमी ब्रेकफास्टाक पुरी भाजी आनीक मसाला डोसा घेतले आनी कॉफी आनी 2 च्या घेतल्यो आनी आतां आमी च्या घेतात। पुरी लागते पूरी भाजी है ना? हाँ और एक पूरी कोरमा चाहिए। नहीं सिर्फ पूरी चाहिए एक्स्ट्रा। सिर्फ पूरी चाहिए और चाय कॉफी। तुमका 2 चाय 1 कॉफी। चाय स्पेशल चाय मसाला चाय। कौन सा अच्छा है आपका? क्या बोलते अच्छा कौन सा होता है? कभी अच्छा है मसाला चाय बोले तो ज़्यादा मसाला आता है। हाँ स्पेशल चाय बोले तो उसमें अदरक वगैरह सब रहता है। अदरक वाला तो अदरक वाला और एक कॉफी।
आमी आल्याची च्या ऑर्डर केली कित्याक सगळ्या थंड आसले पावसान सगळे थंड सगळे आसले क्लायमेट ताका लागून आल्याची च्या आमी ऑर्डर केली आता आमी च्या घेतली मसाला डोसा घेतले पुरी भाजी घेतली आणि आता आमी भायर सरता बरें आसा हांगा रेट मातशी हाय आसा पूण जेवण बेस्ट च्या बरी जाल्ली कडेन आसा आमची म्हणटगीर आतां आमी भायर सरता पंढरपूर वचपाक च्या जाली आमची बरी आनी आतां आमी अशी एक ब्रेकफास्ट आमचो बरो हेवी जाल्ले कडेन आसा आनीक आतां आमी वचपाक भायर सरता पळय शारी वटच्यान कशें धुकें तें मुखार गावडे काटा सारख्या तुझ्या परत ट्रक बरी दिसता खूप बरें दिसलें आमी च्या घेतली गरम गरम च्या पिली आनीक ह्या थंड क्लायमेटाक सामकें हिल स्टेशनार येयल्ल्या सारकी दिसता आनीक टेम्परेचरूय बीन चड कूल आसा हांगा आनीक आतां भायर सरता चारी वटच्यान धुकें मुखार कांय दिसना रस्त्यार गाडयो येता त्यो आनीक आतां चलया मुखार पळोवयात आमचें कशें आसता तें ट्रीप आमची कदंबा गेली आमची गोंयांक वयता ती कदंबा कितल्यांक पावता खबर ना पावस झडपाक लागलो पळय धुकें म्हणटा म्हणसर आतां पावस स्टार्ट जालो आतां आमची मुखारली जर्नी पळोवया कशी आसा ती हाय फ्रेंड्स आतां आमी हायवेचेर पावले कडेन आसा बेळगांव हायवे म्हणटकीर कितलो क्लीन आनी कितलो बरो आसा सुंदर दिसता पळयात आनी आतां आमकां रोडाचो टोल नाका मेळटलो आनीक थंय आमकां टोल काडचो पडटलो म्हणटकीर आमचो फास्टॅग आसा आमचे कडेन आमकां चड वेळ रावपा पडपाना आमकां रोखडें वचपा मेळटलें आनी पळय आतां आमी टोल नाका कडेन पावले कडेन आसा आतां ही ब्लू कार गेल्ली आतां आमकां स्कॅन करतली आनी आमची रोखडीच सोडटली गाडी पळय म्हणटगीर फास्टॅग आसल्यार खूब बऱ्या पडटा नाल्यार तांकां चिल्लर काडून दी मोड ना हें ना तें ना अशें जाता आनीक आतां आमची जर्नी स्टार्ट जाली हायवे वयल्यान म्हणटकीर आतां हायवे खंय पर्यंत आमकां मेळटा तो पळोवया शॉर्टकट आनी रोड आसतले पंढरपूर वचपाक म्हणटकीर आतां आमी बेळगांवचो हायवे क्रॉस करता पळोवया मुखार पळोवया आतां आमची जर्नी कशी ती मुखार रोड कसो आसा तो केन्ना आमकां आतां जॉयन जावपाक मेळटा तें आतां आमकां पंढरपूर वयतना ही एक वारी मेळ्ळी आसा ही पयली वारी मेळ्ळी आमकां आतां आमी लागीं पावले अशें दिसता पंढरपूर वचपाक आनीक रूट आमचें सारकें आसा आतां पंढरपूर वचपाचें आनी ही एक आमकां वारी मेळ्ळे कडेन आसा तेंची पालकी आसा पालकी घेवन वयतात ते लोक भरपूर लोक आसा म्हाका दिसता 100-200 आसपाक शकता आमी गाडी स्लो केली तांकां मातशी डिस्टर्ब जायना जावपाक आनी तेंचो व्हिडिओ काडलो गाडयेंतल्यान काडलो व्हिडिओ आनी आतां आमी मुखार वयतात
अश्यो खुबश्यो वारी मेळटल्यो आमकां मुखार. आतां आमी हांगा 2 मिनटां रेस्ट घेवपाक रावल्या, मातशें पांय लूज करपाक. आतां आमी अर्दे वाटेक पावल्ले आसा आनी 100 किलोमीटर उरला आतां आमचें वचपाचें. आतां मातशें रेस्ट घेवपाक भायर सरल्या. पळय हो आतां रस्त्यामध्ये खंय वयता अशी रोड आमचो, आमी बेळगांवच्यान अशी येयल्या. 3 ब्लॉक काबार. आतां आमी पळय ह्या वटेन पंढरपूर वचपाचें. आतां आमी 2 मिनटां रेस्ट घेवन परत आमी वचपाक भायर सरलीं. आनीक आतां आमकां पळय ह्या पुलाचेर एक वारी मेळ्ळे कडेन आसा. आनीक खूब लोक आसा वारींक आनी आतां आमकां जायत्यो वारी मेळटल्यो अशें दिसता म्हाका मुखार. आनी जेन्ना आमकां मेळटा तेन्ना आमी आमची गाडयेची स्पीड मातशी खूब कमी करून तांकां अशें वाट दिली. आनीक बरे भशेन लोक वयता सायडीच्यान, कसले त्रास नासतना, आनी तेंची वारी बरी करून जावची अशें हांव मागतां देवा कडेन. आनीक आमी तांकां अशी आमची गाडी स्लो करून तांकां वाट दिले कडेन आसा. आनीक तेंचो व्हिडियोय काडलो आमी. आतां आमी मुखार वयतात आनी अश्यो खुबश्यो वारी आमकां मुखार मेळटल्यो अशें दिसता आमकां. पूण सगल्यांचे व्हिडियो काडपाक अशें शक्य ना. ते आमकां एक अश्यो मोठ्यो प्रमाणान वारी दिसता तेंचे आमी 1-2 व्हिडियो काडलेले आसा. आतां पळोवया आमी मुखार आमची जर्नी कशी ती. आतां आमी पंढरपूर वचपाच्या हायवेचेर आसा आनी पळय मुखार सगळे दोंगर शे दिसतात. कोणे कट करून सारके लायिल्ल्या भशेन दिसता. खूब सुंदर दिसता सीन पळोवपाक. व्हिडिओ गेम कशी अशे रोड हे सुंदर आसा आनी वाटेर आमकां अशें कांयच त्रास जाले ना देवा कृपेन. आनी ट्रीप आमची बरी जाल्ले कडेन आसा आतां तरी. आतां मुखार पळोवया कशें आसा ते रोड आनी रूट. हो व्हिडियो हांवें चडशे आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर काडला. तांकां केन्ना पंढरपूर येवन दिसलें जाल्यार ह्या व्हिडियो पळोवन तांकां खुबशी आयडिया मेळटली पंढरपूर येवपा खातीर. आनीक सगळे आमच्या गोंयच्या लोकांक दर्शनय मेळटलें. ताका लागून हांवें हो व्हिडियो काडलेलो आसा. आतां मुखार पळोवया आमी आमचें कशें तें जर्नी. आमकां वाटेर खुबशीं अशीं फार्मां दिसलीं. डाळिंबाची फार्मां मेळ्ळीं आमकां. आनीक अशें बरें सीन मुखार व्हडले व्हडले विंडमील सुंदर दिसता सायडीन अशें पळोवपाक. खूब अशें बरें दिसता. आनी पावसान सगळें काळोख केल्ले कडेन आसा. अशें दिसता की ढगां आमचे बरोबरूच येता म्हणून गोंयच्यान. कित्याक हांगा पावस पडलो ना आजून तरी चडसो. अशें सगळें सुकें सुकें आसा पूण ही ढगां आमचे बरोबरूच येता कशें दिसता. काळोख केल्ला आनी वयर पळय काळी काळी ढग दिसता. आतां पळोवया पावस झडटा काय कितें तें.
500 meters, turn right onto Atpadi, Pandarpur Road, Station Road. आता आम्ही पंढरपूर सिटींग एंट्री मारलेली असा. आता पळोवया पंढरपूर सिटी. आता आम्ही रूम पळयतली, रूम करतली आणि मागीर तुमकां मेळटा आमी. ट्रॅव्हलिंग करून सगळी जाम जाले कडेन आसा. रूम करून आमी मातशी फ्रेश जातात आनी मागीर आमी जेवपाक वयता बरें रेस्टॉरंट पळोवन, कित्याक वाटेर सारकें जेवण जालें ना. सकाळी ब्रेकफास्ट घेतलेलो आनी वाटेर आमी चडशें कांय अशें हेवी खालें ना. सकाळचो आमचो हेवी ब्रेकफास्ट जाल्ले कडेन आसा अनमोड घाटार. म्हणटगीर आमी मदीं आमी अशें बरें आमकां कांय अशें मेळ्ळें ना रेस्टॉरंट बीन अशें, म्हणून आमी जेवपाक रावलीं ना. आनी आतां आमकां सारकें आमी 7:30 पावले कडेन आसा. आतां आमी पळयता खंय पयलीं रूम करून फ्रेश जावन मागीर जेवपाक वयतलीं. चल तर पळोवया आतां आमी रूम. लोक अशी भोवपाक तेन्ना घरा कडल्यान करून लायटी पेटया मरे. आतां आमकां रूम मेळ्ळे कडेन आसा. रूम घेतला आमी आनी आतां सगळीं फ्रेश जातात आनी आतां आमी सगळीं जेवपा वचपाचो प्रोग्राम करता. ओके. पेरू वगैरे सगळं आहे. आमी आतां जेवपाक येयले कडेन आसा आनी जेवण आमी सगळें वेज. म्हणटगीर आमचो शेनवार जाल्ले कारणान आमी शेनवार वार करता. म्हणटगीर आमी वेज रायस म्हणटगीर आमी रातची रायस प्लेट घेतली, कित्याक आमचो एक जेवणाचो आसता. ताका लागून आमी दनपारची आमची लंच जालें नासलें म्हणून आतां आमी डिनर घेतला डायरेक्ट खाली आनीक वेज सगळें. आतां आमी जेवन घेवया आनी मागीर मेळया फाल्यां सकाळीं. ओके. आतां आमी फाल्यां सकाळीं मेळया. दर्शन घेवपाक वयतना बेगीन वचून न्हिदून फाल्यां बेगीन उठपाक जाय आमकां. बाय. गुड नायट. कोण आता आमी पंढरपूर वचपाक गेटीचे भितर सरल्या. सामकी गर्दी आसा. आता आम्ही चहा घेतली, पुरी भाजी, चहा पिऊन आता रेडी असा दर्शनाक वचपाक. गाडी आता सायडीन राख. चला तर आता आम्ही दर्शन घेवपाक या देवळांक.
श्रीराम श्रीराम आता मी सगळ्यात असे व्हिडिओ काढपाक शकना कारण देवळान मोबाईल घेवपाक गेल्या बरोबर आमकां सारकें देवळांक अशें वचपाक जाय तेका लागून आमी मदीं मदीं खंय फ्री आसता त्या टायमार आमी शूटिंग काडलां तेजी डिटेल आमकां अशें काडपाक मेळ्ळें ना पूण मदीं मदीं अशें काडलां तें तुमकां दिसता व्हिडिओ आतां आमी दर्शन घेवपाक वयता बोले चल तेरा एक द्वार तेजे आमी भितर सरतना आमकां मेळ्ळें कडेन आसा द्वार ते आतां लायन खंय आसा ती पळोवया तेजे पयलीं आमकां आतां आमी हे चंद्रभागेच्या न्हंयचे देगेर पावले कडेन आसा आनी ही जी देवळां दिसता ती पुंडलिकाची आनी तुमी आयकलां आसतलें पुंडलिकाचे देवूळ बुडाले भक्त पळाले दूर म्हणटगीर हें तें पुंडलिकाचें देवूळ आनी हांगा उदकाचो हुंवार येता पावसाक तेन्ना देवूळ बुडटा अशें म्हणटा आनी मागीर हांगसर खुबशीं अशीं चंद्रभागेच्या न्हंयचे देगेर खूब संतांची बारीक बारीक देवळां आसा आनी पुंडलिकाचें आनी तेज्या आवयचें आनी बापायचेंय हांगा बारीक देवळां आसा लोक हांगा दर्शन घेवन मागीर विठ्ठलाच्या दर्शनाक वयतात म्हणटगीर हांगा लोक न्हातात थोडीं पांय बुडयतात आमी हांगा पांय बुडोवन येयल्या चंद्रभागेंत आनीक आमी तिची ऊट भरली नाल्लान आनीक पांय पडोवन आमी आतां विठ्ठलाच्या दर्शनाक वयतात हाय आतां आमी लायनी रावल्ली आसा लायनीक सावन भरपूर रश आनी आमी मोबायल घेवन येयल्या काडल्या मोबायलान आतां आमचें बरें करून दर्शन जाले कडेन आसा आनी आतां आमी प्रसाद बी घेवन आतां आमी भायर सरलीं देवळांतल्यान आतां हांगा आमी प्रसाद घेतलो आनी आतां आमी देवळांतल्यान भायर सरलीं आनी बरें दर्शन जालें आमचें
शॉपार पावतली टॉप लावपा पावस चड ना यो या आम्ही गोंयच्यान काल पावली आणि आम्ही आमच्या बरोबर पावस घेऊन येयला हांगा पंढरपुरा पावस घडटा आमचो गोंयचो पावस आमी हांगा घेवन येयल्या अशें दिसता आमकां कित्याक जेन्ना आमी हांगसर येयल्ली तेन्ना सामकें सुकें आसलें आनी आतां हांगसा गोग्यांनी पावस गडगड जगलां मारून पावस झडलेलो आसा हय हांगा सामकें चिप्प जाला आनी मातसो हांगा पावस पडलो जाल्यार सामकी चिकचीक जाता आनी आतां सामकें भोंवपाक इतली कठीण जाल्ले कडेन आसा वीट येता सगळ्यांक चिकचीक आनी हरशीं हांगा बारीक पावस पडटा 2 सेकंदाचो पूण आतां इतलो पावस चालू आसा आनी वयल्यान गडगड मारता गोंयाक अशें दिसता जोगलाटी मारता लोकांक पळय कशें हांगा चड जाणांनी सत्री बित्री कांय हाडूना हांगा कित्याक पावसान कमी पडटा पूण हांगासर सगळे उरफाटी जाल्ले कडेन आसा सगळे पावसान तिकडं नाही तिकडं कुठे मंदिर बुडत नाही मंदिरात पूर्ण खाली पायऱ्या वगैरे आहेत का पुढचं चौक वगैरे सगळं मध्ये बुडणार बाजार वगैरे बुडणार नाही ना मंदिरापासून एक पुढचा चौक आहे मंदिरापाशी तिथपर्यंत पाणी येतं मंदिराच्या पायरीला पाणी लागलं अशा पंढरपुरात पाणी होतं पाणी लागलं ना आजपर्यंत आमच्या पारीपर्यंत पाणी होतं एज्युकेशन रोड आजच आला पाऊस आजच पाऊस झडला चालू आहे पण आज भरपूर चालून जेवण ते हां जेवण व्यवस्थित झालं ना हां झालं छान झालं सकाळी दर्शन घेवपाक वचून येवन जो पावस चालू जाल्लो दनपारचो तो आजून रात जाली म्हटल्यार सुद्दां पावस चालू आसलो आनी चड मोठो असो ढगफुटी जशी जाता त्या प्रमाणे झडटालो ताका लागून आमी हॉटेलाच्या ओनराक विचारलें की अशें रेग्युलर पावस झडटा हांगा काय फर्स्ट टायम काय म्हणून ताणें लागलो इतले दीस पावस नासलो आयज फर्स्ट टायम पावस झडलो म्हणपा लागलो भरपूर घोग्यांनी तेजेर आमी तेजे कडेन विचारलें हांगा आयज आमी पंढरपूर आसा आनीक पंढरपूर आमकां इतले पळय पावस लागलेलो आसा की म्हाका दिसता आयज पंढरपूर मातशें उदक भरपूर जातलें आनी हेणी पळय सत्री हाडल्या आमच्या गांवांत देवली सत्री जाणां पावस इतलो उरला की म्हाका दिसता आनी आमचे त्या वटेन आमच्या गोंयांत सगळे चड कडेन सगळे फालीं सगळीं भुरग्यांक स्कुलाक हॉलिडे आसा मंडे कित्याक गोंयांत सगळो पावसान बुडला म्हणून आनी आयज आमी हांगा पंढरपूर आसा आमकां पावस पळोवपाक मेळना आमी वर्सान वर्स आमी रावता आमगेलो 3 दिसांचो भरपूर पावस गोग्याचो पावस पळोवपा खातीर पूण ह्या वर्स आमी मिस केलो तो पळय आमकां हांगा पळोवपाक मेळ्ळो हरशीं हांगा आतां आमी सांजचें आमचें दर्शन घेवन जातकीर मागीर आमी जेवपाक गेल्ली एक रेस्टॉरंटाक बरें जेवण बरें आसलें आनीक आतां थंय रेस्टॉरंटाक गेल्ले कडेन सामकें घोग्यांनी पावस चालू जाल्लो आसा मोठे मोठे थेंबे गोंयांक कसो अळम्याचो पावस झडटा त्या भशेन हांगा ढगफुटी जाल्ल्या भशेन सामकें भरपूर पावस घोग्यांनी पावस झडलो आनीक सगळ्याक हांगा रस्ते उदकान हें जाल्यात चडशे बुडल्यात
आनीक आतां आमी आमच्या रुमा कडेन वयतात. आमी हॉटेला कडेन वयतात. म्हणटगीर फाल्यां आमी परत एकदां सोमाराक दर्शन घेतलीं आनी मागीर केन्ना आमचें गोंयांक वचपाचें जाता तें पळोवया, कित्याक फाल्यां आनी एक दीस रावतलीं आमी. म्हणटगीर आतां आमी बेगीन हॉटेलान रुमान वयतात आनी रेस्ट करतात. घाटार सुद्दां लागलेलो मोठा आसलो. उदकाची बॉटल घे आं गाडयांतली. मुखार पळय. आतां आमी सकाळीं परत येयल्या आमी सोमाराक दर्शन घेवपाक. आतां चरण दर्शन घेवन आमी मागीर गोंयांक वचपाक भायर सरतलीं. आतां आमी पळोवया दर्शन आमकां कितले वरांनी मेळटा तें. 8 वरां लागतात खंय, चडांत चड. कमीच कमी 8 वरां अशीं लागता म्हणटात. पळोवया आतां. हॅलो गायज, आतां आमी पंढरपूरच्यान भायर सरपाक गाडी भायर काडल्या आमी. आयज आमी 2 दीस रावलीं पंढरपुरा आनी आयज आमी भायर सरता. म्हणटकीर आयज पावस सामको कंप्लीट गेल्लो आसा आनी काल सगळे हांगा सगळे कंप्लीट भरलेले. हे सगळे कांय दिसनासले, रस्तो बीन हे फुल्ल भरलेले आनी आयज पळय सगळे सुके सुके आसा. सगळे आयज फ्रेश जाल्या, सगळी भायर सरल्या. दर्शनूय बरें मेळ्ळें आयज आमकां. काल आमी मूग दर्शन केलें आनी आयज आमी चरण दर्शन केलें. ते सकाळचे 7 गेल्ले, 12 म्हटल्यार आमचें दर्शन जालें. ते सगळे आतां आमी पंढरपूरच्यान पळय भायर सरता. ओके, बीन मारिनात ते. अशी खाबो माहिती अरे अरे रे यो हे पळय हे द्राक्षाचे मळे. हे पळय हांव हांव करता. हॅलो फ्रेंड्स, हे पळय आमी द्राक्षांच्या मळ्यांक गेल्या पंढरपूर आनी आतां अजून द्राक्ष लागली ना. आतां जाल्या दिसता तेंची द्राक्षां. आमी मळ्यांक गेल्ली आसा. कितली बरी दिसता पळय द्राक्षांच्यो वाल्यो. आतां आमी वाटेर वचपाक भायर सरल्या. हायवे वयल्यान भायर सरल्या आमी. आमकां वाटेर द्राक्षांचे मळे मेळ्ळे पळोवपाक. आनीक वाटेर आमकां खूब अशे पेरांचे मळे,
मुस्काची जी झाडां आसता पळय शांग्यो मेळटा तेंचेय मळे पळयले आमी आनी दाळिंबां जी आसता हांगा आमच्या गोंयांक विकपाक येता ती दाळमांचे मळे पळयले. अशे तरेन खुबशे अशे मळे आसले लोकांनी येयल्ले हांगा आमी पयशांनी जे घेता ही फळां तेंची पळय ग्रेप्स दाळमां अशे आमी खुबशे मळे पळयले जे थंय रोयतात ते पळयले. आनीक आमकां वाटेर आमकां तें ड्रॅगन फ्रूट आसता ते ड्रॅगन फ्रुटाचे मळेय दिसले. म्हणटकीर आतां आमी ते सायडीन पळयतात ड्रॅगन फ्रुटाचो मळो. जेन्ना आमी पंढरपूर वयतालीं तेन्ना आमी पळयल्लो तो पूण आमी थंय थांबलीं ना. आतां घरा हें पळय ही चिकूची झाडां चिकूचेय मळे आसा हांगा. अशी खूब तरेची मळे आसा. फ्रुट्स लायल्या रस्त्या सायडीन पळोवपाक मेळटा आमकां. आतां आमकां ड्रॅगन फ्रुट्साची झाडां खंय मेळटली ती पळोवया. हें पळय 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 हे ड्रॅगन फ्रुट्साचे मळे पळय हे. आतां आमकां हें दिसता तें ड्रॅगन फ्रुट्साचे मळे जे बाजारान मेळटा पळय ती तांबडी तांबडीशी अशी तेंची झाडां ही. हें पळय तेंचे व्हडलें शेत आसा ड्रॅगन फ्रुट्साचे. आनी आमकां एक झाड जाय आसलें म्हणून आमी येतना पळयत येयल्लीं पूण आमकां एक वारी येतना दिश्टी पडली. म्हणटकीर आमी बेगीन हांव गाडयांतल्यान देंवलें तेंचो एक बारीकसो व्हिडियो काडपा खातीर. रस्तो क्रॉस केलो ना कित्याक गाडयो फास्ट स्पिडीन येताल्यो तेका लागून हांवें रस्तो क्रॉस करूं ना. म्हणटकीर रस्त्याचे ह्या वटेन रावनूच हांवें व्हिडियो काडलो. मेन रोड आसले कारणान गाडयो बऱ्यो स्पिडीन येताल्यो. म्हणटकीर आमी ह्या वटच्यान तांकां अशें व्हिडियो तेंचो काडलो आनी बरी शिस्तीन बरी लायनीन सारकी आमची वारीची लोक वयतालीं. ही आतां गोंयच्यान पंढरपूर वचपाक येयल्या वारी. म्हणटकीर तेंचें आजून अशें एनर्जी लेवल बरें अशें आसा. बरे उमेदीन बरे अशें हस्ते मुखान म्हणटा त्या भशेन लोक आमची गोंयची वारीक भायर सरल्या आनी खूब बरें दिसता आमकांय खूब अशें बरें दिसलें. आमचे गोंयचे लोक इतले उमेदीन पंढरपूर वचपाक अशें वारीक वयता तें पळोवन तांकां बरें दर्शन मेळचें आनीक तेंचें आरोग्य बरें उरचें अशें हांव देवा कडेन मागतां सगल्यांक. ही वारी आमकां बेळगांवची वारी एक मेळ्ळी आमकां. ही बेळगांव सान
पंढरपूर वचपाक भायर सरल्या वारी आमकां मेळ्ळी म्हणटगीर आमी तेंचोय नमस्कार, रामकृष्ण हरी. मी उदयबुवा फडके माऊली वारकरी मंडळाचा एक प्रतिनिधी म्हणून तुमच्याकडे बोलतो आहे. गेले 7-8 दिवस 1 तारखेला आम्ही निघालो गोव्यातून. आमच्याबरोबर साधारण 150 लोक आहेत आणि 1 तारखेपासून प्रवास चालू झाला आहे. अतिशय सुंदर आनंदाचा प्रवास आहे. हेजेर 2 उतरां सांग. सांग तू काय ना. वास्कोच्यान आम्ही फर्स्ट टाइम केल्या वारी. ही तुमची फर्स्ट टाइम. फर्स्ट टाइम केल्या ओके. वास्कोच्यान आम्ही फर्स्ट टाइम केल्या वारी. मुरगांव वारकरी संस्था म्हणून आम्ही फर्स्ट टाइम वारी काढल्या. भुरग्यात सगळे एक झाले. मागीर जाणटेय जॉईन झाले आमकां. आता 2 तारखेक मुखार गेली ती तुमची दिसता. आमचीच वारी. आणि आमच्याकडे एक पेटोय येयला वास्कोच्यान. अजून कंटिन्यू आहा. बरें जालें. बरें करून. ओके. म्हणजे गोयचो संत सोरोमनाथ तेच्या नांवान आमी वारी केल्या. गोयचे तिची पालखी घेवन आमी पंढरपूर. तुमची पालखी खंय आसा? पालखी येता आमच्या फाटल्यान. फाटल्यान येता. आता तुम्ही थंय रेस्ट घेतला? ओके बरें. रामकृष्ण.
माऊली. आम्ही बेळगाव आंबेवडीहून दिंडी करतो दरवर्षी. या वर्ष 7वं वर्ष आमचं दिंडीचं. आम्ही सर्व भाविकांना जे पायी चालत पंढरपूरला येऊ इच्छितात त्यांच्यासाठी आम्ही मोफत अशा प्रकारे आम्ही बेळगावहून एक मोफत दिंडी आम्ही काढलेली आहे. आम्ही हांगसर हिचे कडेन देड दोन कडेन दाळमां घेतलेली आसा आनी दाळमां बरी मोठी आसा. भितर तितली तांबडी ना पूण ह्या म्हाका दिसता ह्या सिजनाक पावसा सिजनाक चडशी तांबडी आसना, मातशी तांबडी आसता अशी. म्हणटकीर बरी मेळ्ळी आमकां दाळमां अशी खावपाक खूब गोड आनी ज्युसी आसा. आमकां पंढरपूरच्यान येतना खुबश्यो वारी मेळ्ळ्यो. आमी तेंचे कडेन मुलाखत घेतली आनीक आतां परत आमी पंढरपूरच्यान रिटर्न वयता घरा वचपाक. आनी आतां आमकां वाटेरच आमकां लेट जाल्ले कडेन आसा, 6:30 क्रॉस जाल्या. म्हणटगीर आमी आतां आयज वाटेर रावपाक शकता आनी फाल्यां गोंयांक वचपाक वयतली. म्हणटगीर आतां आमचें पंढरपूरचो टूर हो बरो करून जाल्ले कडेन आसा. आनीक अशेंच आमकां दर्शन फुडाराकूय बीन मेळचें वर्सान वर्स अशें हांव मागतां. आनी आतां मुखार वयतात घरा वचपाक आमच्या वाटेर. आमचो पंढरपूरचो टूर खूब बरो करून जाले कडेन आसा. आनीक आमी काल आमकां मातसो लेट जालो म्हणून आमी बेळगांव रावलीं. बेळगांव आमी एक दीस रावलीं आनी फ्रेश जालीं आनी आयज आमी गोंयांक वचपाक भायर सरले कडेन आसा. आनीक आमची ट्रीप खूब अशी बरी जाली, खूब एन्जॉय केलें आमी सगल्यांनी. दर्शन बरें मेळ्ळें आनीक सगळीं फ्रेश भायर सरलीं आयज. आनीक हें सगळें व्हिडियो काडून आमी तुमकां सगल्यांक दाखयलो पंढरपूरचो. आनी अशेंच मुखार तुमकां व्हिडियो घालपा खातीर आमकां सबस्क्रायब करात आनी लायक करात. आनी तुमकां आतां आमी देव बरें करूं म्हणटा. जय हरी विठ्ठल.